ना हो मार्केट यार्डान ही एक बरी आमच्या सगळ्या फोंडेच्या लोकां खातीर सुविधा तयार केल्ली. पूण कशें जालें की तशी ती आतां जसो लोकांचो डिमांड आसा एक अत्याधुनीक जे मॉडर्न फॅसिलिटीज जाय सगळ्या लोकांक आतां हॉला खातीर. तेन्ना ह्या हॉलाक आमच्या साळकर उदय साळकर बाबान सगळी जी मॉडर्न जितली वस्तू जाय म्हणजे इलेक्ट्रिफिकेशन मागीर POP आनी लायट ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रोवायड केल्ल्यो आसा आनी आतां तो एक बरो अत्याधुनीक असो एक हॉल ताणें तयार केल्लो आसा. आनीक हेका लागून एक जवळ जवळ 500 लोकांक बसपाची ह्या हॉलांत सोय आसा. तो एक लोकां खातीर बरी फॅसिलिटी फोंडेच्या लोकां खातीर तयार जाल्ली आसा. तेजे बद्दल हांव आमचे साळकार बाबाचें अभिनंदन करतां. हे आमी आतां सरान आमकां ह्या हॉलाक सुविधा करून दिल्ली आसा आनी आनी आतां हांव ते सगळे फोंड्याकाराक ना गोंयकारा कडेन मागता की हे हॉल आमी बूक करचे. ह्या हितून आमी 50% डिस्कावंट दवरलेलो आसा सर्टन कंडिशन आनी ह्या फुडें ह्या हॉलान सगळी सुविधा बरी आसा. AC आसा, नॉन AC आसा, बाकीचे लिफ्ट आसा, तरेतरेचे आमकां सुविधा उपलब्ध करून दिल्ली आसा सरान. आतां लोकां कडेन मागता तुमी हे एकदां हॉल पळयात आनी कशें लागता ते तुमच्या मनान कशें आसा आनी तुमी बूक करा इतलें.